जेरेमाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप अध्याय 3 वळ 14 ते 17 पर्यंत. विद्रोही भुरग्यानो पाट येया, उलयता तो सर्वेस्पर, कित्याक हांव एकलोच तुमचो धनी. हर एक शहरांतल्या एकल्याक, हर एक कुटुंबांतल्या दोगांक हांव काडटलो आनी तुमकां सियोनाक हाडटलो. म्हज्या काळजा सारके गवळी हांव तुमकां दितलो आनी ते तुमकां जाणवायेन आनी शाणेपणान चरयतले. तुमची संख्या वाडोवन तुमी देशभर तस्स, उलयता तो सर्वेस्पर. तुमचे मदलो कोणूच परत केदींच म्हणचो ना. सर्वेस्पराच्या सोल्ल्याची पेट ती कोणाच्याच मनांत येवची ना. कोणूच तिचो उगडास करचो ना. ती ना म्हण कोणाकच बोगचें ना आनी एक करूंक कोणूच सोदचो ना, उलयता तो सर्वेस्पर. तो काळ पावतस जेरुजलेमाक सर्वेस्पराचें सिंहासन म्हणटली. थंय सगळीं राष्ट्रां सर्वेस्पराच्या नांवान एकठांय जातलीं आनी ती आपल्या खोट्या आनी दारूण काळजांच्या ओडण्या प्रमाणे चलची नात. देवाचें उतर हें देवाचे वड उपकार. श्लोक. जसो गवळी आपल्या हिंडाक तसो सर्वेस्पर आमकां सांबाळटा. जनांगानो, सर्वेस्पराचें उतर आयकून घेया. पयशिल्ल्या करावळी गांवांनी तें परगट करा. इस्रायलाक दुस्पट आयलेलो तांकां एकठांय करतलो. गवळी आपल्या हिंडाक सांबाळटा तसोच तो तांकां सांबाळतलो म्हणा. श्लोक. जसो गवळी आपल्या हिंडाक तसो सर्वेस्पर आमकां सांबाळटा. सर्वेस्परान जाकोबाक गुलामपणांतलो सोडयलो. ताचे प्रास बळवंत आसलेल्याच्या हातांतलो ताका बचाव केलो. ती सगळीं येतली आनी सियोन दोंगरार गितां गातली. सर्वेस्परान दिल्ली उत्तम देणी भोगूंक ती एकठांय जातली. श्लोक. जसो गवळी आपल्या हिंडाक तसो सर्वेस्पर आमकां सांबाळटा. तेदवां युवकी आनंदान नासल्यो. युवक तशेंच प्रायवंत कुशाल बरीत जातले. तांचे रुदान संपवून तांकां हांव संतोष बरीत करतलो. तांणी आपली खंत दूख सांडून आनंद बरीत जायशी तांकां बुजयतलो. श्लोक. जसो गवळी आपल्या हिंडाक तसो सर्वेस्पर आमकां सांबाळटा. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. देवाचें उतर आयकून बऱ्या आनी उदार काळजान सांबाळतात आनी आपले थिरासानेन फोळ दितात ती सुभागी. हालेलुया. सामातेव परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सम्या. तर ऐका तुमी वंपियाचे वपारीचो विवर. जो कोण राज्या विशयांतले उतर ऐकता पूण ते मोतींत वरिना तो मेरेर पडलेल्या बिया बरी. देवसार येता आनी ताच्या काळजांत वंपलां तें कांड व्हरता. खडपी सुवातेर पडलेलें बी उतर आयकल्ल्या फरा संतोषान घेता ताका सरे करियेत. पूण ताचे थंय पाळ रोंबनातले वरवीं थोडोच काळ तें उरता. उतरा पासत कस्ट दगदनी उठत जाल्यार तो तें घडयेन सांडटा. जो कोण उतर आयकता पूण ह्या संवसाराच्या राटावळींनी आनी धनाच्या भुलीन तें चीर दिता आनी फळावीण करता तो कांट्या जटकुटामध्ये पडलेल्या बिया बरी. शेकी बरे सुवातेर पडलेलें बी उतर आयकून मोतींत वरतल्याक सरी करियेत. तसलो फळ दिता एकलो 100, एकलो 60 आनी एकलो 30 वांट्यांनी. देवाचें उतर हें वाकनी तुका क्रिस्ता. नियाळ. सुवात आनी बी आमकां शिकोवन कळीत आसा. दोतोन शिकल्या आनी देवाच्या उतराची जाणवय आसा. पूण तें पाळच्यांत जियेवच्यांत यकीनपणाची कमी आसा. देवाचें उतर एक पावटीन जियेता. मागीर सबार काळ हेर संगतींनी इतले मेतेर जातावगी देवाच्या उतरांतय वडच उणी जाता. मागीर परत एका रेतीरेंत जागी जाता. अशें यकीनपणान देवाचें उतर जिरवन जियेनातले वेळी आमच्या जिवितांत जाय जी जाल्ली अभिवृद्धी मोठवी जाता आनी मागीर सुरसुरता.
यकीनपणान देवाचें उतर आयकूंक तें जियोंक प्रयत्न केल्यार बरो फळ आमी जोडयेत. सवाल: सोम्याच्या उतराक यकीनपणी जियोंक तुका साद जालां? निचेव: यकीनपणान सोम्याचें उतर जियेता. विनवणी: जिणयेंत येवच्या निरासपणांतलें बचाव कर सोम्या. संदेश: देवाचें उतर स्विकार करची बरी सुवात जावया. जेजू दिसपट्ट्या जिवनांत पळोवच्या संगती मुखांत्र लिसांव दिवचे प्रयत्न करता. लोकांक जेजूची शिकवण समजून घेवंक सलीस जाता. आयचे सुवार्तेंत जेजून सांगिल्ले ओंपयाचे ओपारीचो अर्थ आमी आयकलो. ओंपीन ओंपुल्लें हर एक बी बऱ्या सुवातेर पडना. ते मेरेर, खडपी सुवातेर तशेंच कांट्या जडकुटां मदें पडटा. जेजू ओंपयाच्या दृश्टांता मुखांत्र देवाचें उतर आयकून तें जिविताक लागू करूंक कसल्यो सकट आडखळी येतात म्हणलें समजयता. 3 निर्फळ सुवाती विशीं उलोवन जेजू 3 रितीच्यो आडखळी आमचे मुखार दवरता. पयली निरासक्त, दुसरी काळजाची धारुणाय आनी तिसरी संवसारी मनोभाव. ह्या 3 आडखळींतावन पयस रावचे प्रयत्न आमी करूंक आसा. देवाचें उतर थोड्यां खातीर मात्र दिल्लें न्हय, तें समेस्तांक देवान दिल्लें देणें. जर मनीस देवाच्या उतरां प्रकार चलता तर संवसार बरो जाता. पूण प्रस्तुत संवसार तेंकतना जायतें वायट थंयसर दिसता. कित्याक मनीस निरासक्त, धारुणाय आनी संवसारी मनोभावाक लागून देवाचें उतर आयकूंक तयार ना. जीं कोण देवाचें उतर आयकतात आनी तें पाळटात तीं बरें फळ दिवंक शकतात. असल्या मनशा मुखांत्र संवसार बरो जाता. आज जेजू आमकां देवाचें उतर स्विकार करची बरी सुवात जावंक आपोवणें दिता. जेन्ना आमी बरी सुवात जावन देवाच्या उतराक आमचे थंय जागो दिता तवळू आमी बरें फळ दिवंक शकता. जवाब: सोम्या, देवाचें उतर स्विकार करची बरी सुवात म्हाका कर.